तुमचो वेपार कितें जालो? दवरलेलो काडून गेलो बेगीन बेगीन चड उदीक वाडलें? चड आसता ते आतां दुकान बी सगळें काडलां येता सगळें सामान कितें नुकसाण बी कितें जालें कोणाचें? थोडे थोडे जालेत ना दवरून गेला आनी अचानक येता कितें नुकसान जातलें न्हू. ओके. पावसाक लागून उदीक सोडलेलें? उदीक सोडलें सगळ्या कडेन वाट बी बंद आसता न्हू अशें 2 व्हिलर घेतले आनी काडले. चड उदीक कितले वयर राहिलें उदीक? बरें सापान बुडलेलें मरे. ओके. तुमचें कितें जालें मागीर? आमकां येवटेन बाबा धांक मेळना आमी वेपार येवटेन धांक थोडी तरी गेली न्हू आमकां येवटेन धांक मेळना तेवटेन धांक आमी कितें करुया म्हटलें वयर जाणटी मनशां आतां ते कोणाची म्हाल वयता न्ही वयर थंय तरी म्हणलें तूं वाटल्या थंय गेलें मग थंय तूं पकडलें थंय गेलें भायल्या घराक तेवटेन तूं पकडलें जावपा लागना. छोडो बाबा गेल्लो व्हरो आनी हाडला न्ही रे बाबा व्हरो जाय बाबा मागीर येता रे आनी खबर ना म्हाका. मागीर वेपाराचें कितें जालें तुमचें? वेपाराचें कांय जावना कितें केलो व्हरोन आतां तो 500 कितें हाडटली रे बाबा हाडटा न्हू मागीर थोडो कितें खाल्लो थोडो उडयलो गोरांक घातलो आमी आनी खूब गोरांक घातल्या खूब घातलो वाट लागली कितें करुया बाबा. चड पावस पडलो? पावस पडला काय उदीक सोडल्या पडटा आनी खूब ताप पडला. मागीर आमी 11 गेली घरा 11 म्हणल्यार 12 म्हणल्यार सपन पडलेले 3 जायसर आसले उदीक 3 जायसर आसले चड उदीक जालें चड उदीक म्हणजे हे उज न्हू सबन अशें मार्केटान पडलेले हे उज आहा तितल्या इतलेच ना ओके कितें पावस पडलो पावसाचे ना सोडला दिसता ते उदीक पावसाचे हे पयलेच फावटी जाला ना हे ओनूच म्हणजे हे पयलेच फावट जाला ते गेल्या आयतारा जाल्ले रातचे 10 तशेंच पडलेले आनी तुमचो कितें वेपार बीन कितें पिड्यार जाला तशें आमी गेली न्हू नाल्यार ते वेपार पिड्यार जालो दुकानान बी भरलेले कितले कशें उदीक चडलें हांगा उदीक अशें चडलेले हय म्हणजे कमार ते सायडीक जाल्ले इतलें उदीक चडलेलें दुकान आनी शॉपांनी गेल्ले उदीक
ओके कोणाक काय जावंक ना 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 तशें कितें ना लोक गेलो न्हू घरा हय सगळो गेलो गाडी भोवन सांगले गाडये ओके तुम्ही तुमचे जीव तुम्ही सांबाळपाचो म्हणून हां असं आमी लोकांनी आमकां येवन सांगलें अमके कडेन पंपा कडेन पाणी पावलां कोर्टा कडेन पावलां आनी हांव घरा कडेन वतले घरा कडेन वयता सकयल कोर्टा कडून 5 पाणी येताले आतां हेजें कारण कितें जालें कितें आसूंक शकता डॅमाचें पाणी आसूंक शकता बरें पयलींच फावटी जाला पयलीं म्हण पयलीं आनी एकदां जाल्लें तशें ओके खूब वर्सां जालीं ओके तेन्ना एकदां जाल्लें आतां कितलें कशें उदीक चडलेलें हांगा हांगा इतलें दोपार पर्यंत चडलेलें हांगा खंय म्हणजे चलोंक जायना तितलें आनी तुमकां काय जावंक तुमी घरा गेली बेगीन आमी गेले आमी लोकांनी सांगल्या बरोबर आमी गेले कित्याक सांग पाणी येता उपरांत मातसो पयलीं आमी गेले तुमचो वेपार बीन कितें जालो ना ना आमी पयलींच गेले न्हू बेश्टें लुकसाण जालां म्हणपाचें ना ओके आसलेलें जाल्यार लुकसाण जातलें आसलें हय परत ओके सांग कितें जालें हांगा हांगा जाल्यार कितें जाता पाणी येता खंयसून येता कितें येता तें कांय कळना डॅमाचे कोण म्हणटा कोण कंपनीचे म्हणटा आनी येयल्ले फाटले लोकांक उखल करचें पडटा लोक उखले गिरायकाचे धट काय ना वेपाराचे धट काय ना हेंचे अशें सगळ्या लोकांक उकसाणी सरकारान कितें तरी हेजेर करचे उपाय अशें आमची सगळ्यांची मागणी आहा ती ओके आनी कितलें कशें वाडलें उदीक उदीक कांयच कळना वाडलें अशें येयलें रे पाणी खूब करता करता एकदम भरपूर वाडलें बाजार खाली करचो पडलो हय तो बाजार सर खाली करतले हॉटेल व्हडलेचें काय ना पाणी ओके ओके व्हडलें हांगाचे अशें समर्थून गेलें ओके व्हड मार्केटाक मातशें चड बसता तुका ओके आनी कोणाक काय इतलें कोणाक जालें इजा अशें काय ना दिसाचें म्हणून कोण काय करूंक पडलें न्हू ओके रातचे विचार मातशें जर प्रॉब्लम मागीर खंयच्यान उदीक येयलें स्कुला लागच्यान आनी कितलें कशें भरलें उदीक सारकें कितलें कशें चडलें बाजारान इतलें चडक ना ते लायनीक ते लायनीक सायड आहा पळय ओके ब्लॉक जाले मागीर आमी भुरग्यांक घेवन चलत मागीर वेगळी थंय रावन दिसता हां आनी कोणाक कितें जालें डॅमेज कितें जालें भितर आनी ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक हेल्प केलें जाणट्या बायलांक हातीक धरून व्हरप पावप सामान पावप लोकांचें अशें आमचे सगळे भुरगे आसले तेंच्यांनी खूब हेल्प केलें आमी बी केलें मातशें थोडे थोडे कोण येयल्ले पुलीस बीन हय सांबाळपाक कितें येयल्ले म्हणजे मदीं मदीं भोंवताले न्हू भोंवताले हय ते कोणाक काय जावंक ना अशें कांयच म्हणजे पयलींच तेंच्यांनी म्युन्सिपाल्टीन अलर्ट केल्लें न्ही सगळ्यांक की सगळे अलर्ट रावा म्हणजे हें करूं नाका म्हणून उदीक भरपाची संभव आसा म्हटल्यार तितलें येवंक ना आनी 5 म्हटल्यार क्लियर जालें
काल उदीक भरलेले हांगा कितें जाल्लें सारकें पयलीं हे सायडीक येयले मरे वयच्यान आनी ह्या फावटी येयले पळय तशें पयलींच्यान येयले आनी ते अशें गेले आनी ते सायडीक वचत रावले मागीर कितें केलें ते सायडीकून व्हरलो आनी अशें उदक गेले परते तो उदक गेले ते कमी जायत गेले आनी हे वाडत गेले 4% सांगत आसले उदक जे कितके आसले ते मागीर ते कितें केलें हेंच्यांनी गाडी बिडी हाडली आनी एपार घरा व्हरपाक हांगा शाळा बी लायली म्हणजे चड उदक येयत जाल्यार गाडयेन घातलें आनी व्हरतले म्हणून म्हटल्यार कितें मातशें कमी जायत गेले म्हणजे 5 म्हटल्यार मागीर ते कमी जायत गेले म्हटल्यार थंय वचून बोललोच आसलो तो लोक अशें पांय कपडे वयर अशें काडून ते मागीर ते वाट करीत गेले कोणाक कितें लॉस जालो कितें तरी लॉस तशें ना तशें कांय ना ओके धोपराक बरें येवना धोपराक बरें येवना कोणाक काय जावंक ना अशें ते कपडेकारांनी कपडे घेवन गेले ते उदक चडटा वेळ जाले न्हू म्हणजे बिगेन ते कपडे म्हणटकूच चड पिड्ड्यार जाता न्हू म्हणजे ते घेवन गेले हे पयलींच फावटी जाला ना ते दुसरे येयले पूण ते थंयच्यानूच पडतले कोर्टा कडेन ते सायडीक तांकां चड लुकसाण जालें काल कितें जालें काल अचानक हांगासर उदकाची पातळी वाडली पयलीं म्हणजे थंय दीनदयाळा कडेन वाडले मागीर मार्केटान वाडले उदीक मार्केटान वाडले तेन्ना आमी संतप्त रावले आनी आमचें सामान कितें आसलें तें आमी वयर काडून दवरले तरी आसतना उदीक आतां म्हणजे हेज्या लेवलाक आसा आमच्या दुकानाचें तितलें भरलेलें निसर्गाचो कोप आसता निसर्गाचो कोप आसल्या उपरांत कोण कितें कांय करूंक शकना उदकाक कोण आडोवंक शकना तेन्ना ह्यान फुडें कितें आहा ती मातशी कितें जबाबदारी घेवन मातशें मार्केटान कोणाचो धंदो आहा वेव्हार आहा तेंचे मातशें सेफ्टी खातीर कितें तरी उपाय काडपाक हें आमचें तुमकां कितें लुकसाण कितें जालें तुमचें म्हाजें लुकसाण अशें आमी कितें पयलींच संतर्क रावले आमकां पयलीं वचून बिचोलचो मार्केटाचो अनुभव आहा तेन्ना संतर्क रावन कितें आहा तें आमी सामान घरा व्हरोन दवरलेलें आमचें कितें भिजपाचें म्हणजे मेन आमचें कपडे टेलरिंगचें सामान टेलरिंगचें एकदां उदीक लागलें की सगळें सामान पिड्ड्यार जाता म्हणून आमी पयलींच संतर्क रावता आनी सामान व्हरोन घरा दवरता आतां सामान परत घरा वरसून हाडलां आतां कितें उदीक भरोन कितें जालें तुमच्या शॉपार आतां हय शॉपार भितर सगळें भितर उदीक भरला आसतलें आलमारीन हां ते आलमारी पळोवंक ना न्हू उदीक भरला भितर आनी ते कितें भिजला ते पळोवचें पडटा सकयल कितें आसतलें भिजता पाऊस येवपाक लागल्याने उदक येयलें न्हू सो नोटीस येयल्या बरोबर भुरग्यांक सगळ्या पेरंट्साक टिचरान कॉल करून पर्सनली सांगलें आनी स्कूल सोडले आनी तेंची पेरंट्स येयल्या नंतरूच सोडला भुरग्यांक आनी सारकी तांकां सेफली सोडपाक आमी बी तांकां हेल्प केला की भुरगे बाबा कोणाक आमी सायडीन सारके वचूंक शकता तांकां पावूंक शकता तशें आमी तांकां हेल्प केला आनी टिचरान खूब बरें सपोर्ट केले सगळे आनी पेरंट्साक ताबडतोब कळयलें 9:30 पयलीं सगळ्यांक फोन केलो 9:30 की तुमच्या भुरग्यांक घेवन चला म्हणून पावस चड उदक भरपा लागला म्हणून सगळे कडेन आनी तांकां सांगलां आनी सारकी तेणी नोटीस जसो जाहीर केलो तसो तेणी सारके आपली ड्युटी खूब बरे हेतून तेणी हे केले बरे हेतून तेणी आपली ड्युटी केले सारकी आनी आमी बी सॅटिस्फाय आसा की पालक म्हणून यायचं की आमच्या भुरग्यांक आमी सेफली घरा घेवन गेले इतकें उदक आसतना बी इतलें आसतना घरच्या पयलीं तेणी आमकां इतलें कोऑपरेट केली की बाबा येवन चला आनी आमची भुरगीं खंय खंय पयसून येता तांकां बी तेणी सेफली तांकां घर पावोवपाचें काम सगळें केलें कोण कांय जावंक ना भुरग्यांक कोणाकूच काय प्रॉब्लम जाय तुमकां उदीक कितले पासून पावले हांगा हांगा पळय हायसर जी आसली न्हू हे इतले पर्यंत उदक पावता
ओके आं इतले उदीक हां फुडें येवची ना ह्या वर्सा पयली फावट जाला. हय गोव्यान उदक भरता केन्ना शांतदुर्गा हायस्कूल कडेन बी तशें हें जाता पण ह्या टायमान अशें जालां की उदक चड पावसा खातीर बी उदक चड वाडलें आनी उदक अशें इतले टायम म्हणजे स्कुलाक इतले हॉलिडेज 2-3 टायम्स जाले आतां हॉलिडेजची अशी केन्ना परिस्थिती जावंक नासली. सगळे व्हाळ भरलेले सगळे एक झालेले. तुम्ही पळयले आसतले व्हिडिओ बी कोणी कोणी घातला बोट घेवन येयलेले ते ह्या सायडीचेच एरिया. सो तुम्ही सेफली भुरग्यांक पावले. ते येयल्ले कोण ऑफिसर बीन कोण येयल्ले? ना गाडी येयल्ली न्हू गाडयेन 2 राउंड मारलेले तेंच्यांनी सांगलेले अशें अशें हांव पाणी हें जातलें वाडटलें. ओके मागीर आमी कितें सांगलें गाडयेन भोंवन सांगलें आमी आयकपाक जाय त्या मुद्दाम रावंक बरें ना तसो केलें. काल किती झाले? कोट्याकडे ओके हांगा एक पेपर येयले आणि लोकांचे किती झाले म्हणजे दुकान येयले मार्केटान येयले कितें नुकसाण बीन कितें जालें? थोड्यांचे ते ग्रोसरी शॉप आसता तेंचे मातशे नुकसाण पाणी गेले चड येयले वयर मातशे येयले पण मार्केट बंद केली मागीर मागीर लोक गेले न्हू पाणी येयले कपडे गेले. अंकल सर काल फ्लडिंग जाल्लें हांगासर उदीक येयल्लें सर कितले कशें कितें जालें? बाय इतले येयले रे चड उदीक येयल्लें तुमचे शॉपाक बीन सोडली नाका काल इस्कुला दाखोवन सोडल्या पयलीं शांतादुर्गा हायस्कुलाकडे तसो कोर्टान गेले पळय ओके हांगा आतां 2 मारी गाडी व्हरांक एकूच रस्तो चालू आसा. आनी कोण येयल्ले सांगपाक तुमकां बंद करा बंद करा म्हणून सांगूंक येवंक ना पळय तुमचो तुमी पळया म्हणून आयकले बंद करूं आमी हांगा थोडे लोक बंद करून गेले फाल्यां. तुमचे काय डॅमेज जावंक ना? सामान वयर काडले लोकांनी.
सकाळी पयलीं हांव आसलें रे हांगा उदक पावला तेन्ना हय. मागीर सांजचे ना ओके सांजचे आमच्या घरा कडेन पावलें न्हू पाणी हय. बोटी बिटी जालेल्यो कितले उदीक वाडले सुमार? म्हाका पासून कळटलो येजेनच पावले हां. हांव आसतना हय. मागीर वयर ते पावले म्हणटात ते डायरेक्ट सांग रे तांकां पळय पावला ते कुवारलो आणि मागीर कितें केलें तुमी गेली घरा? हांव गेलें घरा हय. मागीर फाटल्यान तिणी कितें केलें तें नको ओके तुजो वेपार बीन कितें हें जालो? थोडो मागीर बंद थोडे गेले न्हू मागीर हांव गेलें घरा ओके